मोच्या मोगाल बाबा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिव. सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिव, कोण सांजची पळयता तांकां, आनी देव बरी रात दिव, कोण रातची पळयता तांकां. एक दीस तूं राजा आनी राणी हाडली. ओके, नस्तो बिस्तो केलो आपणांचो, दोगांनी राजा आनी राणी नस्तो केलो आपणांचो, आनी वचून बेडरुमान बसली ती. बेडरुमान बसतकूच राजान ताका विचारलें, राणीक, राजान राणीक विचारलें, तूं आपणाचो कितलो मोग कोत्ता? राणीन म्हणलें, सगळ्या परस तूं कोणाचो मोग कोत्ता काय म्हण. सगळ्या परस म्हणजे तुजो आपण मोग कोत्तात न्हू, तो आपण घोव न्हू, तो आपणाक सगळें दिता वस्तू, आपणाक कितें जाय तें दिता आपणाक. आतां साडी मागली, आतां दिलो, आतां क्राउन दिलो, आतां चेलो दिलो, मोतयांचो सामको नेकलेस दिले, आनी कितें दिलें सगळें आपण दिता. तूं मुदयो दिल्यो, दोनी सगळ्या हातीक मुदयो हाय, हें हा, सगळें हा, आपणाक चड मोग कोत्ता तूं आपणाचो. पूण सगळ्या परस म्हाका मोग मिठाचो म्हणून घाली, मीठ. ओके, कितें? राजान म्हणलें कितें? ओके, राजान म्हणलें कितें? कोणाचो मोग तुका सगळ्या परस? आपणाक सगळ्या परस मोग मिठाचो म्हणून घाल, मीठ, मिठाचो. राजा गेलो राग, तुका सगळें आपोवन दिता आनी तुका मिठाचो मोगू, आपणाकीन वोत तुका मिठाचो मोगू. आनी तूं ते राजा नको, तूं राजाचे ते देराचे भायर ते शिपाई आसता ते घेवन गाण बा घेवन अशें करून बाले घेवन आसताले न्हू पयले, तो बालो घेवन आलो, थिंगा शिपाई आसले देराच्या भायल्यान. ओके, देराच्या भायल्यान तेंका राखोंक तेजे रुमान. म्हणटोच तेका तो आपयता, शिपाई हिंगा यो म्हणटा, ते आपयता, हो आसा न्ही म्हणटा, राणी करून ते रूम काडे कुडेन बंद कर म्हणटा, ते कुडान वचून बंद कर, ते कुडान बंद कर तेका. तो शिपाई न्हू राणीक बरो करतालो, म्हणजे एक राणीक दिसलो दितालो तो. आनी ती राणी तेंगा सगळे कामदारांक आपल्या बरी करताली. म्हणटोच तेका दूख दिसता, तुका आपणे सांगला म्हणून वचून राणी भितर घाल म्हणटा, भितर घाल म्हण, ते कुडान भितर बंद कर म्हण. तो बावडो वयता, राणीक घेता आनी ते कुडान बंद करता. आनी राजा न्हिदता, राजा न्हिदोंक वयता रागान. राजाक आतां राग येता न्हू, राणीन सांगला आपणाक मोग मिठाचो म्हण, सगळ्या परस, सगळ्या चड परस मोग मिठाचो म्हण आपणाक. म्हणटोच न्हिदोंक वयता रागान. रागान बरो न्हिदता तो, थिंगा आड पडटा तो. आतां जेवपाचो टायम येतलो न्हू, आनी सगळें ते कामदारांक, कुजनाक सगळें कामदारांक राणी सांगता न्हू कितें कितें कर, तें कितें कितें घालपाक जाय, जेवण करपाचें ते आयचें. म्हणटोच शिपाई बावडो राजा न्हिदता तो पळयता आनी राणीक मेवपाक वयता, बाबा कितें उदक जाय, कितें जाय विचारपाक वयता. तेन्ना राणी सांगता, आपण एकू काम कर, आपण काय नाका, आपाचें एकू काम कर म्हणटा. सगळ्यांक सांग म्हणटा, राजा बरो ना, राणी बरो ना, जेवण बरें बरें रांदाय, आयज कोणाक येवपाचो हा म्हूण बरें मोर रांदाय, सामकें प्रात बरें बरें कराय, बरें सामकें बऱ्यांतलें बरें प्रात कराय. पूण कित्यान मीठ घायनाका म्हूण रांदची जेवपाक, मीठ कित्यान घायनाका जेवपाक म्हणूंक लागलो. खंय राजा एकूय आपाचें काम कर म्हणलें. शिपाई गेलो आनी सगळे नोकरांक सांगलें, चाकोरांक सांगलें, सगळे चाकोरांक सांगलें, बरें बरें रांदाय सारकें, पूण कित्यान मीठ घायनाकाय म्हूण, मीठ कित्यान घायनाकाय. तेणी बरें बरें प्रात केलें, सामकें किंचान बरें अमकें गोस्ताच्यान प्रात केलें सगळें, पूण मीठ कित्यान तेणी घालूंक ना जेवपाक. राजा उठलो, जेवपाचो टायम जालो म्हणलो, आनी राणी ना, तेका मागीर कळ्ळें राणीक भितर बंद केला म्हूण. तो शिपायाचे बाराबर शिपाई घेवन गेलो जेवपाक, बसपा मेजार बसलो जेवपाच्या. जेवण काडलें प्रात बरें बरें सामकें मेजार बरें बरें प्रात काडलें मेजार प्रात काडटकूच राजान घेतलें जेवण, आपाचें भशेन घेतलें जेवण जेवपाक लागलो. राणी ना न्हू जेवपाक मेजारू, सगळीं पळयता येता राणी ना म्हूण. आपण जेवपाक लागलें, म्हणजे सरप्रायज न्हू, कोण येवपाची हाडली, सोयरी येवपाची हा म्हणलें, राणीन सांगलें, पूण कोण ना, कितें प्रात केलें बरें बरें सारकें. आनी राजा एकलो पासून जेयता न्हू, जेवपाक स्टार्ट केलें, बरें लागना. दुसरें घेतलें, तेंय बरें लागना. तिसरें घेतलें, सगळे प्रात घेतले, बरें लागना. तेका राग येयलो, तेन्ना आपयलें कोणें रांदलां जेवण, आपणें केलां, कितें जालें, काय बरें लागना म्हणटा जेवण तुमचें. तेणें म्हणलें आपणें सगळें घातलां जेवणान, सगळें घातलां, पूण एकू मीठ घालूंक ना. पण जेवणान आपणें सगळें घातलां, हाली मीठ घालूंक ना. कितें सांगलां तुवें न्हू म्हणलें, राजान परतून म्हणलें, आपणें जेवणान सगळें घातलां, हाली मीठ घालूंक ना जेवणान, आपणें ओली मीठ घालूंक ना. तुमी जेवणान बरें बरें रांदलां, हाली मीठ घालूंक ना, आनी इतलें जेवण बरें लागना, मिठाकूच लागो न्हू. तेका मागीर राणीये चड गॅस येता, आनी तो शिपायक आपयता आनी शिपायक सांगता, वच आनी राणी घेवन यो म्हूण. शिपाय वयता आनी राणी घेवन येता, आनी हें मारून राणीक रोडटा तो.
आपणाचे राणीक हें मारून रोडटा राणीक सांगता तूं आपणाची होरी राणी म्हूण ओके आपणाची राणी तशीच राणी म्हूण तूं सामकी स्वताची राणी म्हूण तूं हें तुका कितें सांगूंक सोदता जाणटो आतां आमची फ्रेंडां आहाय न्हू आतां आमची फ्रेंडां आहाय म्हणून आमकां त्या फ्रेंडाचें कितें वायट दिसलें न्हू आमी तोंडार सांगनाय कित्याक आमकां तें बरें दिसना आवय तो कितें म्हणटलो म्हाका तो म्हाका जाप करपाक न्हू तेज्या हांवें तोंडार सांगल्यार तें रॉंग आहा म्हूण मनीस रॉंग सांगल्यार तो म्हाका दाखयतलो मारतलो आनी आमकां उलोवपाक ना म्हाकोडेन म्हाज्या आनी कितें खबरो सांगतलो म्हणून आमी तेंचे तोंडार सांगनाय आमी तेजें रॉंग आहा तें लिपयताय पूण हे राणीन स्वता तें सांगलें तेजे घोवाक सांगलें न्हू वालोर म्हणटा तुका स्वत सांगलें म्हण तुवें ओके म्हणटच हांव कित्याक सांगलां चडशें गायजू हांव बिस्टेर सांगोंक येना कित्येक पॉयंटाक लागून तर येता सांगोंक हांव म्हणटच आमी कोणाचोय राग येयलो कोणाचें कितें म्हाका बरें दिसोंक ना वायट दिसलें न्हू तोंडार सांगा तेज्या पळय तेणें रॉंग केलां म्हूण ओके म्हाका जायते लोक आतां फोन कोत्ताय जायते फोन कोत्ताय म्हाका आनी कालूय हांव टॉपिकाचेर येता तुमच्या आतां काल म्हाका कोणें फोन केलो मेसेज येतली मेसेजा विल्मा बाये म्हणूंक लागले आपणाक मिनीन तुज्या मिनीन बाबान बादशान आपणाक ब्लॉक केला म्हणूंक लागलो ब्लॉक तेका सांगू मातशी आपणाक ओपन कर म्हूण हांव म्हणलें हांव बाबा सांगना तेका तो मागीर म्हाका तापयतलो तूं जाणा तर फुरता रोखडोच हांव बाबा सांगना तेका सांगो प्लीज गो म्हणून स्मायली धाडल्यो म्हाका बेसां करून धाडलें म्हणलें बरें आहा म्हणटच हांवें मिनीन बाबाक सांगलें फोन केलो तो काडूंक बिजी आसलो आसतलो न्हू म्हणून हांवें तें मेसेज घातली बाबा एका तुवें ब्लॉक केला मातशें काड रे बाबा प्लीज म्हूण आनी मेसेज घातली वॉयसूय घातली मेसेज आनी सांग बाबा प्लीज काड तेका एकूच चान्स दी तेका प्लीज म्हूण तेका तूं नको मागीर मिन बाबांक फोन केलो रागान तुका आपणाक सांगनाका म्हूण तो वायट आपणाचे तूं जाणा पूण केन्ना ब्लॉक करना कोणाक जेन्ना आपणाचे कोण शिपडे पावना ते आपण ब्लॉक करता म्हूण तांकां आपणाक दिसल्यार बाबा प्लीज कर रे बाबा प्लीज बरो मनीस म्हणलें हांव काय नको तेका तो ओकोना पळय आनी बरो म्हूण दिसलो म्हणलो हांव काय तेका ओकोना ते मनशाक कोण तो ओके हांवें सांगलें मिन बाबा कित्याक तो रडोन सांगता म्हूण मिनी बाबाक सांगलें न्हू फरें हांव त्या मनशाक ओकोना पळय म्हाजी मिस्टेक आहा हितून न्हू हांव त्या मनशाक ओकोना पूण मिनी बाबाक सांगलें मिनी बाबा सॉरी ब्लॉक कर तेका अनब्लॉक कर एकूच चान्स दी तेका प्लीज म्हूण आनी मागीर फोन दवरलो हांवें बेगीन भिवनूच म्हणटच तेणें तेका तो ऑन केलेलो आतां हांव नको खबर ओके ही खबर कालची खबर जाली मागीर म्हाका आनी कोणें फोन केलो रोखडोच बिल्वा बाये म्हणूंक लागलो तुवें पेलेचे एवॉर्ड दिला ते हांवें पळयला तुवें न्हू व्हिडियो पेलेक एवॉर्ड दिलो तो पळयलो ते व्हिडियो हांवें म्हणलें वय कितें जालें बाबा म्हणलें पेले म्हणटा न्हू गो बाये एवरी डे इज अ गुड डे म्हणून एवरी डे इज अ गुड डे म्हणटा खंय तो एवरी डे इज अ गुड डे वय रे बाबा तेजे डायलॉग न्हू ते आनी ते म्हणटा पेलेक सांग खंय एवरी डे इज अ गुड डे न्हू म्हूण एवरी डे इज अ रॉबर डे म्हूण सांग खंय रॉबर डे हांवें म्हणलें कितें रे बाबा एवरी डे इज द रॉबर डे म्हूण सांग खंय चोरपाचो दीस म्हूण सांग लुटून छोटून हाता पळय तो दीस म्हूण सांग खंय लुटपाचो दीस म्हूण सांग चोरपाचो दीस म्हूण सांग खंय पेलेक हांवें म्हणलें हांव सांगना बाबा कितें जालें पेले दाखयता ही नुस्तें पळय लेपो पडले तेका जाय त्यो तो कोणाक दिता काही कोणाक बाबा म्हणलें पेलेचें म्हाका सांगनाका हांव जाणा म्हणलें पेले कोणाक गेल्यार केन्ना निधी हातीन धाडना कितें पूण दिता म्हणलें 10 बांगडे 12 बांगडे पूण दितात आतां हांव गेलें सपोज म्हाका कित्याक व्हडले पांटे बोर जाय पांटे बोर म्हाका नाका न्हू म्हाका 10 बांगडे मेवल्यार पुरो म्हाका दीस गेलो न्हू फ्री दिले तेन्ना खावपाचें तेका बरें म्हाका तेका खावपाचें बरें मागोन पेलेक ओके आनी एक पाट हांव लायव येयलें तेन्ना हिंगा लिबला मेथीकोड लायव येयलें तेन्ना पेले तिन्या वयतालो तिन्या आनी पेली बाबा म्हणलें तें डायलॉगूच अशें बाबा म्हणपाचें डायलॉग हुंय मेवलो म्हणटच पेली बाबा म्हणलें तो गेलो मागीर लायव आहा म्हणलें तो गेलो मागीर ओके मागीर तेका वचून मेवलें हांव बुलेट घेवन गेल्लें मागीर तेका मेवपाक हांव तेन्ना तेगे चेडूं हाडलें धाकलेशें बाळें 8 वर्सां आसलें भुरगें बुलेट घेवन हॅप्पी जालें पळोवन म्हाका आपणाक एक आंटी आपणाक एक वॉक मार म्हणूंक लागलें हिंतें गोंयचें भायलें तें आपणाक एक वॉक मार म्हणूंक लागलें आनी हांवें पळोवंक लागलें हांव कोणाक किसको तिणें ढूंढटा काय म्हणलें हांवें पेले को इधर नहीं जाने का सीधे उधर जाने का उधर पेले मिलेगा म्हणूंक लागलें धाकलें भुरगें 8 वर्सांचें पळय अच्छा हें म्हणलें हांव पयलें पेलेक मेवता म्हणलें पेलेक बात करता रावता तुमकां रावंड मारता म्हणलें तुका व्हरोन मागीर हांव बुलेटीन आनी हांव काडून देंवन गेलें आतां सेकलें गेल्लें हांव सेकलेंच पेलेक मेवंक जाय म्हणून गेल्लें हांव मागीर तो दिता गेलें म्हणटच एक 10 बांगडे कितें पडटा तें हांव मागीर दिता म्हाका पोतीन भरून म्हाका दीस गेल्यार परत आमचो एक दीस म्हाजो सारकें न्हू कोणाकूय आतां तुमकां हांव सांगता कोणाकूय तुमी वयता आनी तेजे पेले बरें आतां म्हाका नुस्तें बस जाय न्हू पयशे दिवपाक म्हूण घोडना न्हू वसाय म्हाजें नांव सांगे पेले तुमकां दितलो पांटे बरें दिवपाक ना
बांगडे आसा 10-12 बांगडे दितलो, एक पोटी भर लेपो दितलो. आणि बाबा पेले तुजे बरें कोणी येयलो न्हू मागले न्हू दी बाबा तूं म्हाजें नांव सांगल्या म्हूण दी म्हाका फोन करो कोणा बाय तुजें नांव मागता मुगो तो नुस्तें म्हूण जाल्यार विल्मा म्हूण सांगल्या म्हूण कोणी मागीर येतलो बाबा कोणी येवन वयतलो सारकें मरे बाबा पेले कोणी येतलो विल्मा नुस्तें मागला म्हणटलो म्हाका फोन कर बाये पळय नुस्तें मागोंक येयला म्हूण कळ्ळें न्हू पेलेक. आनी पेलेची बायली बरी पेले बरी जाप करता ती बाये म्हूण जाप करता ती पेलेची बायली बरी काजन बरी ती दोगां भुरगीं आहाय तांकां देवान तेजे भुरग्यांचेर बेसांग घालून पेलेच्या बायलेचेर आनी तेजेर बेसांग घालून ते दोंदल्याचेर बेसांग घालून सगल्यांचेर कित्याक तो मनीस बरो हांव जाणा. ओके आतां मग कोणाकूय जाय न्हू नुस्तें बा म्हूण जायना व्हरें घेवपाक गोडना पयशांनी गोडना न्हू वसाय पेलेक सांगाय म्हाजें नांव आनी पेले मागीर तिका म्हाका फोन कर बाबा पेले पिल्मा मनीस तुजो काय म्हूण मागीर तुका सांगता मागीर हांव दी वो दिनाका तें. ओके आनी पेले बाबा मूग आसवा राग हांव पळय तोंडात उलयता स्वत उलयता म्हूण सांगला हांवें विल्मा हे फिल्डान पावोंक घातला चिंतून घातला म्हूण विल्मान पावो फिल्डान आनी हे फिल्डान न्हू हांव स्वत उलयतलें म्हूण. आनी कितें जालें तें पळय खबर मागीर आनी एकले कोण येयले म्हाका राजा राणेची काणी सांगपाक ताका सांगला हांवें राजा राणेची काणी विल्माक सांगनाका म्हूण विल्माक राजा राणेची काणी जायते जाणा म्हूण आनी तुमकां सांगतलें हांव एक सांगलें तुमकां राजा राणाची काणी तुमकां एक सांगल्यात हांवें काणी जेन्ना न्हू म्हाका कोणें फोन केलो मागीर तकली इरा जाली न्हू आनी सगळें सारकें तांकां मागीर पळय म्हूण कितें करता पळय तें आनी हांव न्हू करून दाखयतलें म्हाजेर कोण आड येताय न्हू जे हांव वावर कोत्ता आनी हांव स्वता वावर कोत्ता तुमकां फॉरेन गार्ड्स आहा न्हू म्हाका पर्सनल मेळ्ळें म्हणलें हांव येता म्हणलें एनी टायम येता म्हणलें हांव फोन करात न्हू फोन नंबर दिला म्हाजो आतां कितले म्हाका फोन करता फेसबुकाचेर जावं मॅसेंजराचेर डायरेक्ट पर्सनल उलयता हांव बिना उलोवपाक आनी तो भुरगो हांवें बाडो कोणीय जावं तो ताणें स्वत उलयलां स्वत उलोवपाक भिरांत ना फोटो उलोवपाक भिरांत आहा फुडल्यान हेंग मारताय आनी फाटल्यान सुजी दुखताय तें रॉंग स्वत उलय तेन्ना देवाचेर बेसां तुमच्या घराचेर तुमच्या कुटुंबाचेर बेसां घालतलो देव स्वत उलोवपाक जाय. मागीर जालें तें पळय पेले बाबा रागा धर नाका म्हाजी ना हांवें स्वता तें उलयना आनी देवान तुका बेसान बरोवन तुका. ओके दुसरी खबर सांगता आतां तिसरी खबर कितें सांगता जाणटो कांतारां कोणी कांतारां म्हणटाय न्हू वय खरें आनी जायते पावटी म्हणटाय पिक्चरां हिंदी पिक्चरां पळयतालीं न्हू तेन्ना म्हणटालीं तो विलन आहा न्हू विलनाचें काम करता न्हू तें बरें आसताय तें मोगाड आसताय उदार आसता दिवपाक बा कोण विलनाचें काम करता पळय तें आनी तो हिरोइनीचें काम करता न्ही हिरोईचे ते कुसरे आसताय मनान हांवें दोळ्यांनी पळयलां म्हाजें तेच भाशेन न्हू आमचे कोंकणी फिल्डानूय बरे कांतारां म्हणटाय बरी म्हणटाय दुसऱ्याक बूद दिताय शिकयताय बूद पूण ती बरी कांतारां म्हणटाय. ओके आतां येयलो म्हाजो पळय एक हातीन फोन धरून ते न्हू म्हाका आतां घोट सारकें स्ट्रॉंग हांव भिना आतां कोणाक ते न्हू ओदी कांतारां म्हणटाय आनी जोरा सारकें आवय नेट सारकें कांतरांचे व्हडले दुसऱ्यांक शिकयताय बूत कांतरां म्हणून पूण तेंच्या जिवितान ती कोत्ताय काय म्हाका एक कांतोड हांव बस तोहांच सांगता हांव राग येयल्यार म्हाका एक कांतोडीस मेवलें आमच्या एअरपोर्टाचेर मेवलें 5 मेवलें म्हाका 5 व्हडलें कांतारां म्हणटा व्हडलें भाशणां दिता व्हडली सांगता आनी रोल बरें रोल करता सारके आमचे हालतीचा रोल करता आमची हितून तियात्रान लोक बरें भुरगें म्हणटाय तें मागीर पूण काडी सारकें कुस्सोन आहा जाप कोन्ना मिजाशी गोर आवय आपण सुपरवायझर आपण व्हडलें की कोहली गोर गो कसली मिजाश गो जाप कोर आंटी कशी आहा अंकल कसो आहा जाप कोर आमी केन्ना कामाचेर म्हणटा आमी विल्मा आवय जाप कोर ना व्हडलें जाल्यार कितें गो पयशे मार कुशीक जाप कोर मुशीक कितें म्हणटाय तें आहा ती म्हणणी आहा ती हांवें आमचे कोरकू सांगता कामाचेर आमी फकाणां करून दवरनाय आनी म्हाका सगळीं बरें करताय कामाचेर मात्री तशीं भुरगीं यांग भुरगीं पूण तियात्रीस्ट आहा न्हू बरीं करून तियात्रीस्टांक हांव खूब मान दिता आनी तियात्रीस्ट खंय मेळून आवय तियात्रीस्ट म्हणटा बरो मरे बाबा म्हणटाय आनी ते बरें आपयताय बरें म्हाका पूण हे चेडवाचें म्हाका जबर जालें म्हाका जाप करूं ना तेणें व्हडलीं कांतारां म्हणटा व्हडलें हें मारता व्हडलें हालती दाखयता एक जाप कर आंटी कशी आहा काय म्हण भयंकर म्हूण आमी ओको ना जाल्यार ओको नाका आंटी बाय आंटी बरी मगे म्हण एअरपोर्टार गेले मगो बाय आमी खंय वतले तियात्रान व्हडली एक्टिंग करता तियात्रान आपण साथ म्हूण दाखयता बरें एक्टिंग करता तूं गरीब जाची तुका एक्टिंग करता कित्याक गो बाय सांगला म्हण राग धर नाका म्हाजो तूं कटले हांव कोणें सांगलां तें
बरें कर सगळें कर हांव तियात्रिसांक खूब मानता कित्याक तियात्रिसांचो मोग हांव तियात्र पालकाक सामकें मान दिता ओके आनी कोणूय तुमी तियात्रीस कोणा मेवल्या न्हू बरें काम करूंक जाता न्हू बरें काम कोराय कोणाचें बरें काम करूंक जाय बरें काम कोराय पण तियात्रांनी शेव माननाका तियात्रिस्तांचें आनी हांव सांगता नेक्स्ट टायम तर म्हाका हांव स्वत सांगतलें हांव सांगलां तुमकां नेक्स्ट टायम हांव सामकें लायव्ह सांगतलें म्हूण नेक्स्ट टायम तर म्हाका दिसत कोणूय तियात्रीस कोणाक जाप करनाय व्हडी भोंवताय आनी तियात्रांत तिका बरी एक्टिंग कोत्ताय डायरेक्ट सांगतलें मग तिका सांगतलें तियात्र भायर सांगतलें हांव थोडा शेव मारता मरे तियात्र करता मरे म्हूण आनी तूं हिंगा तियात्र करता काय म्हूण व्हडलो डायरेक्ट सांगतलें हांव म्हाजो गुन्या करनाका विल्माचो पळय म्हूण सांगता हांव सगळ्यांक तुमी जाप करतली तुमी सगळ्यांक म्हाका राग येता सारको तुमी तियात्र म्हूण तियात्र जाली म्हूण व्हडले हिरो जाले म्हूण व्हडले ती पोतीन घरान भोंवनाकाय तुमी आमकां लागून तियात्र व्हडले तुमी व्हडी जाले तुमी आमी तुमचे कातरां भितर आयकताय तुमची आमी तुमी सगळीं मोगान जाप कराय सगळ्यांक बाबा पुता म्हूण बाबा कशें बाये कशें आंटी कशी अंकल कसो जाप कराय सगळीं गोंयकारांक जाप करतलीं तियात्रीस पूण सगळे जाप करताय हा सगळे जाप करताय म्हाका हेजेर राग येयलो आतां बरो जबर जालें म्हाका काल ओके आतां तुमकां फिल्मा बायचो सगळ्यांक मोग आसूं राजा राणयोच्यो काणयो जायत्यो हाय म्हाकोडेन ओके जायत्यो हाय म्हाका सांगपाक गरज ना आनी हांव जाणा तुमकां तर कोणाक दिसता फिल्मा रॉंग हा म्हूण एनी टायम लायव्ह डिबेट करपाक हांव रेडी हा कोणा कडेनूय आनी तुमकां दिसता फिल्मा कितें रॉंग उलयता एनी टायम हांव मेन मेवता मागीर ताका तापयलें तेजे बायलेन तशें उलयता काय म्हूण आनी मागीर फोन काट केलो ओके म्हाका तशें कांय ना कोणें उलयलें न्हू आपाचें दूख पाड सांगता कोणाकूय न्हू म्हाका बरें दिसता जायते म्हाका उलयताय म्हाका मेवली बायलची बापाची स्टोरी सांगता जायत्यो काणयो हाय सांगपाच्यो म्हाजेन फिल्माच्यो न्हू खबरो सांगून काबार जावपाक नाय जायत्यो हाय म्हाज्यो खबरो आनी हांव कितें सांगता न्हू ती होरी गोडणी गोडल्या पळय त्योच सांगता हांव आनी तुमकां कोणाचो तुमकां न्हू राग दिसता न्हू थोडे तुमी सांगाय कोणाचेरूच बाये तुवें रॉंग करता म्हूण तुका रॉंग हा म्हूण तुजें सारकें न्हू म्हणे थोडाचें सांगाय तेज्या क्लियर करूं ताका ओके आयचो टॉपीक म्हाजो हें कोणाचोय तुमकां राग येयलो तोंडार सांगाय क्लियर कराय हाडल्यान खबरो करनाकाय आमची थिंगा मुट्टाय केन्नाय कामाचेर मुट्टाय उलयत रावता म्हण सोताय विल्मा ना विल्मा हे ना ऐसा हे म्हणटाय उलयत रावता म्हूण उलयनाकाय राग येयलो तोंडार सांगाय क्लियर कराय ओके आनी तुमकां सगळ्यांक मोग आसूं हांव वयता म्हाजें जायतें काम हा हें आयडनां अशीं पडलेलीं आयडनां बादूंक ना पळय थिंगा उडयलें हांवें आयडनां दुखपाचें म्हाजें जायतें काम हा आं ओके आयज तुमकां मिठाची खबर सांगली हांवें आनी मीठ जाय तुमी मीठ जाय संवसारांत आनी सगळ्यांक बरी खबर पडगोटाय ओके मिलीन म्हाका तुका फोट दिसांनी मिलीन म्हाका विचारा ही खबर ब्लॉक केलें सांगलें ना तें हांव केन्ना फोट मारना सोत उलोवपाक हांव भिना तुका सांगलां हांव मोरान तयार आहा पूण सोत उलोवन मोतोलें म्हूण हांव जेजू सोत वाट आनी जिवीत हांव जेजू भाशेन जावंक सोदना जेजू खुर्सार मारलो बावड्याक जेजू सोत उलोवन म्हाका खुर्सार रावपाची गरज ना आनी कोणाक पोती ना एक कुडीक हात लावपाक हें देवाचें मंदीर ओके आनी तुमकां जर सोत जाल्लें जाय सोत कराय तुमकां सगळ्यांक बरें मीठ कशें जाय आनी सगळ्यांक तुमच्या आमच्या आमी गोंयकार दाखोवयाय खरें गोंयकारपण आमचें दाखोवयाय आनी बरीं मनशां म्हूण दाखोवयाय जेजू क्रिस्त क्रिस्तांव आमी जेजू क्रिस्ताची आमी ओके क्रिस्तांव जेजू क्रिस्त आनी मीठ जाय आनी सगळ्या संवसाराक बरें परगोटाय बरें करून रावाय मोगाट जावाय एकामेकाचो हुस्को दवराय जेलेसी नाटकांनी हूंय वचपाक नाय तुमी इल्लोसो फोंड आसतलो धाकलोसो कितले आमची कितली लांबाई हा रुंदाई हा तितलो आमी फोंडान वयतले आमी भितर फोंड काडपाक आमचो रेडी हा भाव म्हाजो ओके फकाणां करता फकाणां करुया आनी संवसारान आमी जियेया हे संवसारान आमी फकाणां करून हांसून हेडोन आमी रावया ओके सगळ्यांक विल्मा बाईचो मोग आसूं आय लव यू ऑल म्हाजे नीज गोंयकारांक म्हाजे पासून मागतले गोंयकारांक म्हाजे पासून सगळ्यांक तुमचे पासून हांव सगळ्यां पासून हांवूय मागतलें ओके सगळ्यांक आय लव यू आनी मोग आसूं विल्मा बाईचो मोग आसूं